First thing first, thank you so much for taking time to come here. Although there was a fake news spread that it was postponed, we don't know who's done it. It was put up online, it was put up by media. I'm not naming the media, I don't want to defame them. You all know which media it is. But the fact that you have come here this evening in numbers, still showing support, thank you so much. Now first thing first, it was already started without your presence, you all were already spread around. I want to give you an opportunity to hear again what Mr. Francis has to say. He's the one who has brought all of us here together. So please don't sit. It's a protest, it's not for you to sit down. Come a little closer, hear what he has to say, raise your voice, raise your opinions, and don't sit quiet. The time to shut up is over. This is where you have to wake up. A lot of young parents are here. I'm a father of 4. I'm here for the future of my children. Me too. If one man is come, he's a dog. Kutronore. DOG, divider of Goa. That's simple. I don't want to go down to his level and call him a kutro. He's a dog, divider of Goa. Very simple. I am here to stand for my family, the future of my family, and everyone around here. If someone does not want to talk, it's people like us that need to come forward. Many parents are here. Many people are here who are going to get married, start a future. Call a future, eh? One man has divided the entire state. One man. Yes. And how long do you shut up? Exactly. Pramod Sawant 1 year ago, 1 year exactly in September, said he will not tolerate such things. He will take action. And exactly this month, he says don't unnecessarily go to the police station. Baba, you turn politics, not with this. Not as sentiments of people. If he wants to take U-turn, we shouldn't do that. We shouldn't fall to their level. It is so simple. So right now, what was the slogan? Arrest Korat, arrest Korat. Arrest Korat, arrest Korat. I'm going to give Mr. Francis a chance to speak, so please see what you want to say. हांगासर एकठांय जालेल्या म्हज्या शिवोलकार भावांनो तशेंच आजूबाजूच्या सगळ्या गांवच्या भावांनो भयणांनो पयले सुवातेर तुमकां सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक थोड्याच टायमा भितर तुमी हांगासर एकठांय जाले पूण तरी आसतना आनी कितलेशे आमचे गांव भाव हांगासर एकठांय जावपाक आसले पूण कोणे तरी बॅड इंटेन्शनान हे मोबायलाचेर मॅसेजी धाडल्या की आयज हे आमचो पळय प्रोटेस्ट आसा तो पोस्टपोन म्हणून करचें ना म्हणून. इट इज व्हेरी बॅड. आमच्या सातोतोनीक उलो करता हांव आनी जे पळय कोणें केलां ताका दाखय. ही जेणे फोट मारल्या ती ताका दाखय. भावांनो भयणांनो खबर आसा तुमकां आयज हांगासर आमी एकठांय जावपाचें कारण कितें? जो म्हातारो वेलिंगकर कित्याक म्हातारो म्हणटा ताका हांव हो 75 वर्सांचो जाणटो. हांव ताका बरो वळखता. एटलिस्ट 3 फाटी म्हाज्या बरोबर तो फंक्शनाक एटेंड आसा. हांव ताका खरेंच रिस्पेक्ट दितालो. पूण जेन्ना हो आमच्या धर्माचेर आड उलयता आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर नाका जाल्ली उतरां उलयता तेन्ना हेका सर म्हणपाक जायना आनी बरोय मनीस म्हणपाक जायना. हो जाल्यार हेका म्हाका तुमी सांगात एका अधिकार कोणे दिला? दुसरें हो अशें उलोवपाक आमचे DNA कोर म्हणटा तो. अरे बाबा तुजे पयले DNA कोर मरे आनी आमकां सांग मरे तुजी कितें आसता जाणटे जेन्ना जाणटे आसता जाता तेन्ना तोकली मातशी हालता. जोरी तर ताका तर बरें डॉक्टराचेर व्हरोंक जाय म्हाका फोन कर हांव वता म्हाजे पयशे मोडटा जा बरो जा आनी तेन्नाच मागीर उतरां उलय. नाका जाल्ले हे गोंयांत घुसपट घालपाचे प्रयत्न करूं नाका. हो प्रयत्न करता पूण तो केन्ना सक्सेस जावचो ना. कित्याक आमी गोंयकार हिंदू जावं कॅथलीक जावं मुस्लीम सगळे एकवटान आसा काय ना? ह्या फुडें आसतले. जाल्यार असले कितले तरी भोकले कितेंय तरी उलयले पिशा भाशेन हे काय आमची गोंयची जनता आनी जे बायले आमचे जे पोटाक लागून भायल्या गांवांनी पोट भरतात काम करतात ते पासून कोण आयकपाक तयार ना. जाल्यार हांव ताका आनी एक चॅलेंज दिता. अरे जोरी तर तूं एक लिडर समजताय अरे लिपोन कित्याक रावला
भायर सर आता आनी सरेंडर जा पुलिसाक वच आनी सरेंडर जा तेकाच म्हणटा खरो लिडर तेज्या जाग्यार तो हांव आसलो हांव वचून सरेंडर जातलो हांव सांगतालो वय हांव उलयलो आनी हेच हांव उलयता फुडें म्हणून तशें तेणें करपाक आतां कोंबयेच्या गुणान लिपला तो तेणें भायर सरोंक जाय हांव मागता कोंब्यांनी ताका चांचायले पुरो भितर बुडाना हा ओके तुका सारकी खबर आहा हो आमचो रॉबर्ट ओके व्हेरी गुड जाल्यार असले मनीस आतां आमचो होम मिनिस्टर कोण तो सांगात व्हेरी गुड डॉक्टर प्रमोद सावंत वो डॉक्टर म्हणणार आसूं उणया वी हॅव टू गिव अ रिस्पॉन्स ऑपरेशन सारकें कोण येतो ते मागीर वी हॅव टू गिव वेन ज्या जाग्यार पोस्टर आसता वी हॅव टू गिव अ रिस्पॉन्स मागीर आमी कितें उलयता दॅट इज द सेकंडरी जाल्यार होम मिनिस्टर वो अरे तूं एक ऑर्डर सोड पुलिसांक की तेका आहा थिजोल्लो धरून हाडचो म्हणून तेकाच लागून ऑर्डर दिल्या ऑर्डर दिल्या पुलिसांक तेकाच लागून कोण बरे इन्स्पेक्टर आसात पुलीस आसात बरे आता जरी तर तेंच्या कानार पडले सांगले तेंकां जाल्यार म्हाका विश्वास आसा हे पुलीस भियेचे ना तेजी ऑर्डर मेळोंक जाय ना जाल्यार तेंकां फाल्यां ट्रान्सफर येतल्यो तें सांगता कळ्ळें न्हू जाल्यार प्रमोद सावधान जे लोक आमचे आनिकूय भायर सरपाचे आहा आनिकूय सोदतेले तेन्ना प्रमोद सावंत आमच्या सीएमा कडेन मागता की आमच्या लोकांक प्रोवोक करनाका आमच्या लोकांक भोडकोव नाका तेका एरेस्ट करिनासतना तूं एरेस्ट कर कोणूच रस्त्यार येवचे ना येतले काय ना तुमी कितें येवचेच ना न्हू जे अन्याय जाला पुलीस आमचे कांय एक्शन घेयना एज पर द हाय ऑथॉरिटीच्या उपरांत तेका लागून आमकां सगळ्यांक रस्त्यार येवचें पडटा कित्याक तेका एरेस्ट कर म्हणून एरेस्ट करात एरेस्ट करात एरेस्ट करात एरेस्ट करात एरेस्ट करात एरेस्ट करात जाल्यार भावानो भयणानो आमचे खुबशे भाव हिंगाशे उलोवपाचे आहा आमचे हिंदू भाव हिंगा येयलेले आहा ते तुमकां थोड्या उतरांनी आसतले मातसो तुमचो टायम दिया एक 45 मिनिट्स रोखडी काबार करुया मातशें उबे रावन ओके आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियराक लागून आमी मातशे पाशेस काडूंक जाय आमी आमचो टायम दिवपाक जावो आनी दुसरें आनी एकूच सांगता निमाणें एका गोवोरमेंटान कायदो काडपाक जावो असले जे रिलिजनाचेर कोणूय स्टेटमेंट काडटा तांकां ताबडतोब तडीपार करपाक जाय काय नाका तेका खूब गेट ए लॉट ऑफ प्रोसिजर आसता म्हाका आतां दुसरो काडपाक दी इमिजिएटली खूब प्रोसिजर आसता भावान हांव तुका जाव जाल्यार मागीर सांगता खूब प्रोसिजर कळ्ळें न्हू हो तेंच्यांनी एमेंड करपाक जावो ताबडतोब व्हडले स्टेटमेंट काडले दुसऱ्या व तिसऱ्या दिसा चला तडीपार 6 म्हयने तेका घेवंक जायना हांव आतां हांगासर डिमांड करता आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियराचें एक्सपोजन आसा हें आसा कळ्ळें न्हू खंयची कूड उक्ती कोत्तेली तेन्ना ह्या मनशाक तडीपार करचो जे मेरेन आमचे काबार जायना थिंगा ते मेरेन एरेस्ट करून तडीपार एरेस्ट करून तडीपार कळ्ळें न्हू अरे त्याच्या पुढे तो मोतलो एरेस्ट करून सीएमान कितें सांगलेलें आय विल नॉट टॉलरेट दिस कित्याक करिना तो एरेस्ट कित्याक एरेस्ट करिना फादर बॉलमॅक्साक एरेस्ट केलो ऑन व्हॉट बेसिस दे एरेस्ट फादर बॉलमॅक्स सगळे आमचो गांव भाव एक रिपोर्टर कळ्ळें न्हू बाप आमी शांतिकांत चोरता आमकां लायटली घेता हां तो तुमकां वी वॉन्ट पीस दोन उतरां सांगतलो समज गोंयकारांक जे बरी सांगा हांव तूं कांय करूं आमी सगळे गोंयकार बिफोर एनी रिलीजन वी आर गोवन्स फर्स्ट देन कम्स हिंदू सगळ्यान पयलीं आमी गोंयकार मागीर आमी हिंदू मागीर आमी क्रिश्चन मागीर आमी मुसलमान
गोंयच्या साहेबाचे जेन्ना अशें स्टेटमेंट येयलें म्हणून आमकां कळलें खरें सांगता हांव तसोच दूख जालें कारण गोंयच्या साहेबाक आमी ल्हानपणीसान मानतात आमची फॅमिली गोंयच्या सगळ्या फेस्ताक वयता नोवेनाक वयता आंगवणीक हें करतात आनी जेन्ना कोण तरी एक वेलिंगकर नांवाचो मनीस येता आनी नाका जाल्लें उलयता तुमकां सांगता आमच्या सगळ्यांचे सेंटिमेंट दुखवले तशें तुमचे दुखवले तशें आमचे दुखवल्यात तर आयज आमी हांगा आसात आनी वी रियली प्रोटेस्ट न्हय हेचे कडेन कितें उलयलां त्या मनशाक मॅक्झिमम पनिशमेंट नॉन बेलेबल वॉरंट ताका घेवंक जाय तेजे शिवाय उपाय ना दुसरी गजाल हांकां करेज कशें येता आयज आमी इतली पोर्तुगीज गेल्या उपरांत 1961 उपरांत आमी भाव भयणां कशी जियेता जावं हिंदू जावं क्रिश्चन हांकां डेअरिंग कशें येता म्हाका समजना आनी हे लोक आमकां सांगचे गरज ना आमी कोण कोणाचें कितें आनी खंय आमी जियोंक जाय तें आमकां गरज ना ह्या लोकांनी वेलिंगरा सारक्या मॅड लोकांनी आमकां सांगपाचें ही मस्ट बी थिंकींग हिमसेल्फ अ ग्रेट पर्सन बट फॉर अस ही शुद्रा आय एम टेलिंग यू जस्ट मॅड डॉग सो आयचे सभेत आयच्या ह्या धाकटे बैठकीत हांव सांगता की ह्या मनशाक अरेस्ट जावंकूच जाय आनी ह्या मनशाक अरेस्ट जावन बाकीच्यांकूय कळोंक जाय की बाबा आमी जेन्ना कोणाचे सेंटिमेंट्स दुखयतात अरे दुसऱ्याचे आस्ते कडेन श्रद्धे कडेन भावने कडेन खेळो नाका रे बाबा दीस इज व्हेरी व्हेरी रॉंग जें घडलां तें वायट आसा आनी तें वायटाचेर ताका कितें तरी पनिशमेंट जावंक जाय तेन्नाच ही गोंयची जनता जावं हिंदू जावं क्रिश्चन जावं मुसलमान आमी ओगी रावतले नाजाल्यार ओगी रावचे ना जो पर्यंत ताका अरेस्ट जायना तो पर्यंत ह्या गोंयांतलो खंयचोच मनीस ओगी रावचो ना आनी ओगी रावंक जायना कित्याक आयज जर हें घडलां फुडें घडोंक शकता सो वी वॉन्ट जस्टीस वी वॉन्ट government to arrest him and not only arrest, put him under bus. Non-believable arrest त्याच्या अगेन्स्ट हे जावंक जाय सो हांव मागता ह्या वेळार आमी सगळ्यांचे सेंटिमेंट सरकारान हे करून घेवचे सरकारान एक्शन घेवची आनी हो जो कोण मनीस फुडें सरला ताका मॅक्झिमम शिक्षा जावची पनिशमेंट जावची सो थँक्यू व्हेरी मच गॉड ब्लेस यू आमच्या मुखार आतां येता बाय ब्रँडा लोबो मागता ब्रँडा कडेन जे तेजे विचार आसा ते मांडपाक ब्रेंडा लोक उलयता आमी सगळीं हिंगा एकठांय जाल्यात आमी जाणान कितें कॉजाक लागून आमी एकठांय जाल्यात आनी हो जो जाला पळय आमचे लागीं तो हे पोतून जावंक खोना आमी गोंयकारां सगळीं एकठांय हान म्हणून ह्या मनशाक कळोंक जाय आमी क्रिश्चनिटी आमची खाला पडोंक ना आमी झिरो लेवलाचेर नात आनी गोंयकारांचो आमचो एकवट आमी तांकां दाखोवंक जाय आमकां जायते लोक आयज खाला घालूंक पळयतले जायतो लोक आमकां मोडून तोडून डिवायड करूंक सोडटले पूण आमचो एकवट हिंगा दवरूंक जाव ह्या मनशान जे स्टेटमेंट केला आमचे सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर इतले धटी उलयला तेजे वयल्यान उलयला ते उलोवंक पोतून इतली लॉस दिसता आमकां आनी हे तेणें पोतून उलोवंक खोना आनी हेजे फाटल्यान आनी कोणें उलोवंक खोना म्हणून हो आमचो एकवट स्ट्रॉंग दवरूंक जाय एंड वी शूड प्रोटेस्ट टील ही इज बिहायंड द बार आनी तो बाराच्या फाटल्यान आसोन ताका बेल मेळोंक खोना इफ इज गेटींग अ बेल इट इज युजलेस आतां सीएमान हें चिंतूंक जाय की आख्खो गोंयचो लोक आमचो भायर सरला रस्त्यार हा रोडटात मागणी करतात फॉर अ रायट्स आमी कितें मागोना दुसरे हे तो ताका एकल्या मनशाक सपोर्ट करता आनी हे आख्ख्या गोंयच्या लोकांक तो सपोर्ट करिना जाल्यार आय डोंट थिंक आमचो सीएम इज फॉर अस द सीएम इज फॉर हिम एंड वाय इफ इज फॉर हिम लेट हिम गो एंड स्टे विथ हिम नॉट विथ अस ओके ही कॅनॉट बी विथ अस आमच्या बरोबर तो रावंक जायना कित्याक आमकां आयज तो सपोर्ट करिना आयज 5 दीस जाले एकल्या मनशाक धरपाक ताका 5 दीस लागता तो एक स्टेटमेंट दिता फादर बॉलमेसाक केला तोयच आमी एका कोत्तेले खी केले 5 दीस लागले आमच्या फादरीक अरेस्ट करूं आमच्या फादरीक रोखडेच अरेस्ट केले जाल्यार आयज ह्या मनशाक 5 दीस कित्याक दिता प्रेपरेशन करपाक लिखपाक प्रेपरेशन करपाक बेल हे करपाक तो ताका लिपोवन दवरला and कितले दीस दवरतलो how many days is going to make suffer everybody he is making suffer the people the cops and entire Goan people he is making us suffer तो आमकां suffer करता and why should we suffer we should not suffer because of him आणि आमचो रायट आमकां मेळ्ळे शिवाय आमी होयत प्रोटेस्ट करूंक जाय आनी एकवटान रावंक जाय युनिटी इज द बिगेस्ट थिंग दॅट वी कॅन शेकन एनीथिंग एल्स युनिटी ना आमकां कोणें मोडले आमी भायर सरले आमी सायडीक सरले कांय जावचें ना बाबा आमचे गोंयाक आबाद जातले आमकां एकूच जाय की आमी केन्नाय कितें जालें एकवटान रावपाचें कोणी कॉल केलो याद सगळीं मेळ्यो हें जाता गोंयान सगळीं येवची आमचे बिझनस हा आमचे कामां धंदे हा आय अंडरस्टँड बट ही प्रायोरिटी दिवंक जाय न्हू ती प्लीज दियात आमचे गोंया ऑलमोस्ट काबार जावंक वयता
भाव भयणांनो ऑलमोस्ट जाल इल्ले उरला न्हू आमी सांबाळुया कित्याक आमची भुरगीं आहात आनी आमची घरां आहात आयज आमी आमच्या गोंयांत रावन आमी पोरकी खंय जालेली आहात दुसरो लोक येवन आमचे रूल ओवर करता वाय बिकॉज वी आर फॉलोइंग वीक लेट्स शो देम वी आर नॉट वीक वी आर स्ट्रॉंग एरेस्कर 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 वी वॉन्ट वी वॉन्ट थँक यू हांव मागता आतां आमचो मानियल आमचो कलांगूटचो एक सोशल वर्कर तेजे कडेन 4 उतरां उलोवन आमच्या लोकांक तुमकां सगळ्यांक देव बरी सांज आवडटा आमी जाणा ह्या दिसांनी आमच्या गोंयांत कितें घडटा पळय तें आतां 4 दीस फाटीं वेलिंगकारान आमच्या धर्माचेर एक स्टेटमेंट काडलो सांगून की सेंट फ्रांसीस झेवियराचे DNA टेस्ट करचे म्हणून ह्या त्याच्या स्टेटमेंटाक दिवपाक फक्त वेलिंगकार रिस्पॉन्सिबल ना हातून CM बीन तितलोच रिस्पॉन्सिबल आहा कारण जेन्ना पासून असलो अनफीट CM ह्या गोंयांक आसतलो तेन्ना पासून असले अनफीट मनीस जे आपल्याक हिंदू म्हणटा ते अहे फुडें येतले हो हिंदू जो आपल्याक म्हणटा आमी हांगासर पळयल्या हिंदू खूब आहा ह्यो हिंदू धर्माचेर एक दाग जावन आसा ह्यो हेका हिंदू म्हणपाक जायना जरी तर हो हिंदू धर्माचो तो मनीस खरो आसलेलो जाल्यार दुसऱ्या धर्माचेर तो उलोवचो नासलो हांव म्हणटा वेलिंगकाराक तुजो धर्म तुवें सांबाळपाक जाय आमचो धर्म आमी सांबाळटा तुका आमचो धर्म सांबाळपाक तुका ठेका दिवंक ना कोणेन तुका जो यूज करता आमी जाणा आमच्या गोंयांत आयज कितें चलता ते हिल कटींग चलता सगळ्याक कितें कितें BJPन चलयला पळय ते BJP एक मदारी कसो जावन ह्या माकडाक वेलिंगकाराक ते नाचयता ह्यो जावन आसा ह्यो माकोड गोंयचो फक्त जेन्ना BJPक जेन्ना BJPची बॅड पब्लिसिटी जाता जेन्ना तांकां नांव तेजें सगळें वयता तेन्ना असल्या मनशांक वेलिंगकारा सारक्या मनशांक ते फुडें काडून आपलें जें एटेन्शन जें आहा तें डायवर्ट करूंक मागता देखून हांव मागता सगळे आमचे हिंदू क्रिस्तव मुस्लीम जे लोक आसा असले मनीस येतेले वयतेले हांकां आमी चड हें करूंक जायना पुणी असल्या मनशांक आमी चड लूज सोडूंक बीन जायना कित्याक ही भोगतात अशी सुणी भोगीत रावतेली सो आमी पळोवपाक जाय की आमचे गोंयचो हेतू खंयच्यान आसा पळय तो सो जे तो उलयला की सेंट फ्रांसीस झेवियराचो DNA करचो म्हणून म्हाका दिसता हाचो पयलो DNA करपाक जाय हो खरोच आमचो गोंयकार की ना पळय तो आनी म्हाका दिसना हो गोंयचो आमचो गोंयचो पूत म्हणून हेची पयली DNA जावपाक जाय इतलेंच सांगून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयता देव बरें हांव मागता आमचो गांवकार आनी एक्स सरपंच बाब सिल्वेस्टर फेर्नांडीस हेणें आपली 2 उतरां सांगिल्लो फुडें माझे सगळे गोंयचे भाव आनी भयणांनो आनी तशेंच आमचे शिवोलकर भाव आनी भयणांनो आज तुमी सगळे सांगलां तें फ्रांसीस बाबान भायर आमचो रिपोर्टर आनी आमचो कालांगूटचो एक भाव तो उलोवन दिला आनी तेणें सांगलां आमचे सेंट झेवियराचेर कशें कशें कितें भासाभास करतात आनी कोण उतरां उलयतात आनी हो वेलिंगकार हो भाव गोंयचो म्हणटा गोंयचोच भाव म्हणटा तो नको आपूण कितें करता तो ताका आज ना फाल्यां सेंट झेवियर ताका दाखयतलो थँक्यू व्हेरी मच हांव हांगासर मागता जरी तर कोणाक खोशी आसा ह्या हेजेर एड्रेस करपाक हिंगा जाल्यार फुडें सदचें लोटचें न्हू कळ्ळें न्हू चला तुमच्या मनान कितें आहा तें उलया फ्रीली उलया तितून कांय वायट ना कळ्ळें न्हू तुमी डॅरिंग करा फुडें सरा आनी फुडें सरपाक जाय तुमी फाटीं तर रावशात आमी सदांच फाटीं उरतले फुडें सरपाक जाय तें मागीर बोडयेर पडो नाल्यार खंयतरी पडो यू हॅव टू स्पीक कितें तुज्या मनान पळय कितें आहा पळय तें तेन्ना मागता रिक्वेस्ट करता जे कोणाक उलोवपाचें आसा जाल्यार मातशें फुडें येवचें प्लीज आयज कितें प्रमोद पळय कितें उलयलो न्हू तें सारकें रॉंग उलयता कित्याक एका सपोर्ट म्हणटा पळय तो ज्या मनशाक पळय उलोवंक दिला न्हू तो मनीस फुडें काडला न्हू तो आमचो गोंयचो न्हू तोय भायलो आसतलो ताका लागून आमी सगळ्यांनी चिंतूंक जाय कितें आमी सगळे एकठांय रावन बरें तें कितें करूंक दाखोवंक जाय आनी कोणी ना तर आमी सदांच हेच उरतल्यो
सगळे फुडें सरया गोंयकार म्हणून आनी उलोवया आनी दाखोवया देव बरें करूं. आम्ही गोयकार म्हणून Baba, anyone else is there behind who want to truth talk? By the time you are coming, please remember all those who are gathered over here. Don't forget the actual motive behind this. This is not just a division, it is a diversion. They are diverting us from the actual issue. Every time the government falls in trouble, the gun is placed on his shoulder, shot, don't forget what's the actual motive behind it. They will come. Yesterday, one of the journalists asked the CM, why is he not arrested? Chal, Mudla. Watch the video if you think I'm lying. Chal. You are a CM, you are a person who is elected to represent Goa, and your words are chal. You don't have respect for the sentiments of the people of the state. Step down. Dhara boss, Ami ata fullan. The same way everyone has come forward now, you want to send these people over here with lathis. Are zaidana dhad mare. The actual issue is not being taken. When you want to come into power, you come door to door. Ata fati basta hai. Now you want to sit behind the bloody driver in the car and it's all minta hai. And yenka dhatta mai fullan. Yenche kine ala re. They are doing their duties. You should do your duty first. Don't send someone else to do your job. It's not only Wellington. Remember this. There are more people behind him. Oh, bokro to. Deka fullan dalla. Everyone is saying, eh, gyan bhai bhai sodna kat. Take it here. Remember, future is there. It's not only you. So moron waitalo. How old is he? 75. 75. Tisurundu. Bitor mare jo and do. Just got married 2 years ago. Got married at this age. That means he's got inside there. What is stopping you? Not for marriage, huh? From coming out in support of St. Francis Xavier. Goa is a place of unity. Hindus, Catholics, Muslims. Every Ganesh Chaturthi we get excited and we go. I take my children and I go. Every Christmas my friends come at home. For Muslims, during their festivals we go for them. What is happening now? So there's someone else. This is a time not to get scared. You need to come in front and talk. Don't stand behind the camera, come in front. Yes? Yes. आता किती करपाचे Mr. Francis will explain to you. जे पळय आमी आमच्या भाव भयणाची सिग्नेचर घेवपाक पेपरार हें केल्लेली जी आनीक 2 तरी हुंय फाटी उरलेली आसा ती आमकां सगळी क्लब करून आमचो PI हिंगासर येयलोलो आसा कित्याक आमी तर सगळे पुलीस स्टेशनार अंजुना वचत जाल्यार थंयसर धाकटुलोसो जागो आमी सगळे भायर पावचे ना तेन्ना आमच्या PIक हांव रिक्वेस्ट करता मातसो हांगासर येवन की जे आमचे पळय आमी कंप्लेन हे केल्लेले आसा तेका ते आमी दिवया आनी मागीर हांव तेज्या बरोबर आनीक 2 भुरग्यांक घेवन वचोन थिंगा तेका एंट्री करून आमकां दिवली ओके ते मागीर सांगता फुडें प्रोसिजर ते काडून बिचोले धाडटले दीस इज अ सिस्टम कायद्याचे हो हे ते सगळे आनी थिंगा सगळे क्लब करता क्लब म्हणजे सगळे एकठांय करता आख्खे गोंयचे आनी त्या प्रमाणे ते स्टडी करून मागीर फुडें कितें प्रोसिजर करूंक जाय ते करता तेन्ना हांव मातशें 1 मिनीट राव आमच्या PIक रिक्वेस्ट करता ते येयलोलो आसा हो आमचो अंजुना हेजो आतां सद्या इन्चार्ज तो आहा तेका 3 कडेन चार्ज आहा म्हापसा अंजुना आसा ओके तेन्ना बाबा गोम्स पेपर कम आणि हेजेर सामके आमी अंजुना पुलीस You want me to make an announcement of this? Sir, I'm going to read the complaint that is going across. Who would like to listen? Please listen. It's being sent to the PI of Anjuna Police Station. The subject is complaint against Subhash Wellingkar for the hate campaign he has undertaken and his statements against St. Francis Xavier. Demand for Wellingkar's arrest and externment. This is coming under the banner of Sholkar Onso Ekwood. You all have signed on this. If you all have not seen it, 1 copy is going to stay with us. Please come forward, take a look at it and go ahead. We are giving the same thing across to him. Please make sure that there's a follow-up after this. Unlike yesterday's issues. It's entertained and then it's thrown away. Follow-up has to happen.
People like you, people like us have to go ahead with it. He's doing his duty. We need to do as citizens our own duty. Yes? Come this side. Yeah, don't worry, we'll do that. Give a look. Second. सर हे सायडीन घेऊया ना तुम्ही सर मातसो फाटी वयता लोकांकडे वयता Once this is filed, they are going to the police station and getting the inward. Anyone who had that question, Mr. Francis will be going ahead to do this. Along with you. If there's anyone who's not signed, please contact us, okay? Thank you. Come. मातशे फाटी वयता फोटो घेवपाक फाटी मातशे थँक्यू सर Who did not sign? Anyone that's left? Please quick. On that also. हे कंप्लेन आणि माझ्या नावावर घातलेल्या कित्याक घातलेल्या फाल्यां समज पुलिसांनी कितें नोटीस काडली कितेंय धाडले तुमी भियेतले थोडे भुरगे तेका लागून आय एम एवर रेडी कायद्या फाटल्यान झगडटा व्हेरी गुड तेका लागून हे मेन पयली सायन हांवें मारलेल्या म्हाजे एड्रेस दिलेल्या ओके थँक्यू आमी Can I आतां finish the signatures? Can I finish it? There are still some waiting for to sign. Yeah. Some latecomers. We want justice! We want justice! Velingara Korata! Arrest Korat! Arrest Korat! Arrest Korat! Arrest Korat! Justice! Justice! Justice!